आयल्यां बली भेटोंक तेंपलान तुज्या बापा दळबाराच्या ल्हान व्हड बावडां संगी वर्णीत हांव तुका राया संवसाराच्या केदो वरतो तुजो वैभव गायता हांव तुका हर एक जीव वाकणतात महिमा सूर्यो संद्रेम दोंगोर तुंस म्हूण कुरपे सागोर आयल्यां बली भेटोंक तेंपलां तुज्या बापा दळबाराच्या ल्हान व्हड बावडां संगी वर्णीत हांव तुका राया संवसाराच्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवटू तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जीवन जेजू क्रिस्त थंय भो मोगाळ भावन आनी भयणीनो मोगाळ भुरग्यानो आज सगळी इगर्ज माता स्नान दोतोर बगेवन जुवावन सो जल्म आचरण करता आनी आयची देवस्तुती आमा हर एकल्यांक स्नानीक जुवां बरी खालतो आनी धैर्यादीक व्यक्ती जावंक आपोवन दिता आनी जेजू थंय लाभतोन जियोंक आमा हर एकल्यांक देवस्तुती आपयता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो स्नान दोतोर जुवांव आपल्या सादेपणा वरवीं देवा थंय तशेंच ताच्या पुता जेजू क्रिस्त थंय आसच्या त्या अपार भक्ती वरवीं वर्तो जावं पावलो आनी नव्या चल्ल्याचो पयलो प्रवादी जावं पावलो. आज ताची पोरां बोमे संभ्रमतना प्रत्येक रितीन आमी आमच्या जिवितांत कितली क्रिस्त काय कितले जानवाय बुदवण काय आमकां आसल्यार सादें जावन मुखार सरया. सादेपणान जियोवन जेजूक लाभदोवन ताच्या सांगाता आमी ताची मेटां काडया आनी आमी सांत आमी भाग घेतना प्रत्येक रितीन आसा पाद्रेप्योचो उडास आमी काडटना ताच्या सादेपणांत आमी जियोंक पाद्रेप्यो बरी महान व्यक्ती आमच्या जिवितांत आमी जावंक जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमचें उणेपण आमचें अस्कत काय वळखून घेवन बापा लागचें बक्षाने मागोवन सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोव व्हड अपराध. ह्या बसत बगे वंसदान सामकारी मरयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता हांव. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां आसनाच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकुतकर सोमिया काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर सोमिया काकुतकर सोमिया काकुतकर. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा
उंसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्वपदवेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजताव तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणताव सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सौम्या देवा देवाचे शेळये तून संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तुम पवित्र एकलोच तुम ईश्वर एकलोच तुम परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्वेस्परा तुवें बसयल्या सुडवंदराक घेवंक तुज्या पोरचेक तयार करचे खातीर बगेवन जुवावंक तुवें उपसयलय आमचे आदले पातकी जिणे पाठ करून आमच्या सुडवंदराचे सगळ्या खालसान पाटलाव करूंक आनी हे भाशेन शांती संतोष जोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी आमच्या सोम्याच्या पुताच्या ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देवच्या स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वचप द्वीपानो म्हजें आयकून घेया पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका ची दिया हांव जल्मोच्या आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो म्हजे आवयच्या कुशव्यांतावन म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो ताणें म्हजें तोंड धारीचे तलवारी सारकें केलें आनी आपल्या हाताचे सावळेंत म्हाका लिपयलो ताणें म्हाका पाजलेल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोत्यांत म्हाका लिपोवन दवरलो ताणें म्हाका म्हळें इस्रायेला तूं म्हजो सेवक तुजे विदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो पूण हांवें म्हळें हांव निर्फळी उरलो हांवें म्हजी सकत बेश्टीस आनी व्यर्थ करसेली तरी म्हजो न्याय सर्वेस्परा कडेन आसा आनी म्हज्या देवाच्या हातांत म्हजें इनाम पूण आतां सर्वेस्पर उलयला जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक इस्रायल परजेक ताचे पासत एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हजे आवयच्या कुशव्यांत आकारलो सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो आनी म्हजो देवूस आतां म्हजें बळ ताणें म्हळें फकत जाकोबाच्या कुळयांक परतून उद्धार करूंक आनी इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांक फाटीं हाडूंक तुवें म्हजो सेवक जाल्यार पावना म्हजी सडवण पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावचे खातीर
हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचें उतर. देवाचे वडपकार. सुम्या तुझे उतर, देवो मुझे जिनिये. अंकाराचे वाटे मेठांग मुझा आधार. सासनीक सप्तो देव बापासो मनशा रुपी संवसाराक आयलोय. उतरान करनेन मोग देवासो आमकां तुवें कळीत केलें. उलय सोम्या उलय आतां, उतर तुझे हांव आयकतां. उलय सोम्या उलय आतां, उतर तुझे हांव आयकतां. अम्या तुझे उतर, देवो मुझे जिनिये. अंकाराचे वाटे मेठांग मुझा आधार. उतर तुझे जिवीत दिता, वाट सुकलेल्यांक वाट दाखयता. कश्ट तेल्यांक विशेव दिता, निराश जाल्ल्यांक चेतन दिता. उलय सोम्या उलय आतां, उतर तुझे हांव आयकतां. उलय सोम्या उलय आतां, उतर तुझे हांव आयकतां. सोम्या तुझे उतर, देवो मुझे जिनिये. अंकाराचे वाटे मेठांग मुझा आधार. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. ते वेळे पावल म्हणालो, देवान दाविदाक तांचो रायकन उबारलो. ताचे विशयां साक्ष दिवन देवान म्हळें, येस्सेचो पूत दावीद म्हज्या मोना सांगडो म्हाका मेळ्ळा. सर म्हज्यो अपेक्षा तो जारी करतलो. आपणे बसयलेले प्रमाणे दाविदाचे संततेतावन देवान इस्रायलाक एक सडवणदार दिलो. तोच तो जेजू. जुवांक सगळे इस्रायल परजेक आपले पाताक रडून देवा थंय फाटीं परतल्याचो गुर्त म्हूण स्नान परगट केलें. अशें ताच्या येण्याची तयाराय जाली. आपलें मणयारपण आखेर जावन येता आसतना जुवान लोकां लागीं म्हळें, हांव कोण म्हूण तुमी चिंतात? तुमी कोणा विशयां चिंतात तो हांव न्हय. तर आयका, म्हजे विशयान येता एकलो. ताच्या पांयांच्यो वाणो काडूंक सयत हांव योग्य न्हय. म्हज्या भावांनो, अब्रामाचे संततीच्यानो, आनी तुमी देवाचे भिरांतीन चलतल्यानो, हो बाचावेचो संदेश आमकांच म्हूण देवान पाठयला.
देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. उतर तुझे सोमिया दिवो मुझा मेचा प्रकाश फांकोन तुझा disportiaci vina. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सालुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ अर्था. महिमा तुका येसुम्या. प्रसूतपणाचे दीस भरतस एलिझाबेथीन एका चरख्या भुरग्याक जल्म दिलो. सर्वेस्परान तिचे थंय वर्ती दाया दाखयली म्हणली खबर तिच्या सेसंबऱ्यांक आनी सैऱ्या दैऱ्यांक मेळ्ळी आनी ती येवन तिच्या संतोषांत वांटेली जाली. उपरांत 8व्या दिसा ती बाळकाक सुन्नत करूंक आयली आनी ताका जाकारे म्हूण ताच्या बापायचें नांव सुदींचार आसलें. पूण ताची आवय तें नांव नाका ताका जुवां म्हूण नांव दवरूंक जाय म्हणाली. पूण त्या नांवाचो तुज्या दायजा मदें कोणूच ना म्हणाली ती तिचे लागीं. तेदवा भुरग्याक कितें नांव दिवचें म्हणून ताची खुशी तें बापाय लागीं हात भाशेन ताणें विचारलें. तो व्हड जाकारेन एक फळी विचारली आनी ताचें नांव जुवां म्हूण बरयलें. तें पळोवन सोमेस्त अजाप जालें आनी तेच घडये ताचें तोंड उगडलें आनी ताची जीब सुटली आनी देवाक होगळाप दिवन तो उलोवंक लागलो. त्या सेजारची सोमेस्त भियेली. ह्या संगतीची खबर जुदयाच्या सगळ्या दोंगराळ प्रदेशांत गाजली आनी त्यो आयकल्ली सगटां ह्या विशयांत चिंतूंक लागली आनी म्हणाली हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावत आनी निसायकी सर्वेस्पराचो हात ताचे सवें आसलो. आनी तो बाळ वाडलो आनी आत्म्यान बलिश्ट जालो आनी इस्रायलाक आपूण परगट जातलो तो दीस पर्यंत तो अरण्यांत रावलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जीवन जेजू ख्रिस्त ती बो मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज पवित्र सभा स्नानीक सुवांची दाबाची परब आचरण करता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पवित्र सभेंत आमी पळयल्यानंतर सभार संत भक्तांचो मरणाचो या पुनर्जन्माचो दीस आचरण करच्या संदर्भी प्रत्येक जावन त्या गांवजना महान व्यक्तींचो जल्म दिवस आचरण करचे जायकी एक वर्थ म्हणयत. पयल्यान संवसाराक सोडवंदार जाल्ल्या जेजूचो तशेंच ह्या संवसारांत मनशा रुपाक येवंक मोग केल्या ताच्या आवय मोरयेचो आनी तशेंच जेजूक ह्या संवसारांत येवंक वाट तयार केल्ल्या स्नानीक सुवांचो. आज स्नानीक सुवांव मोरये बरी तशेंच जेजू बरी वर्थ म्हणयत. कित्या खातीर तो वर्थ जाल्लो? खंयच्यान ताचें वर्तेपण लिपोवन आसा? भावन आनी भयणीनो, स्नानीक सुवांव आपणांत आसल्या तालंतां ह्या वैयक्तीक योग्यतायेन तो वर्तो जाल्लो न्ही. बगार
ताका जेजुतें आसलेल्या लागशिल्ल्या संबंदा वरवीं जेजुतें तो चिरडून रावले वरवीं आज तो वर्त जावंक पावलो ह्या नावार्दीक जावं पावलो. स्थानीक जुवांव जेजूच्या येण्याक तयाराय करूंक जेजूच्या की पयल्या संवसाराक आयिल्लो जावन आसा आनी जेजूच्या पयलें तो आयिल्ल्यार आपणाकच तो खालतो करता आनी खालतो करून जेजूस एक महान शीस जालो म्हूण आमी म्हणयेत. प्रत्येक जावन जेजूक जॉर्दान न्हंयेंत पवित्र स्नान दिल्लो आनी तशेंच सुनो आसलो पयलो प्रवादी म्हूण आमी सांगयेत. इतले मात न्ही जेजू विशांत हेरांक परगट केल्लो आनी जेजू खुद्द जावन सगळ्या संवसाराक ही देवाची शेळी म्हणून परगट केल्लो एक महान प्रवादी सांजुवांव स्थानीक जुवांव जावन आसा. मोगाळ भाव आनी भयणीनो, स्थानीक जुवांवच्या जिणे वयर दिश्ट घाल्यार प्रत्येक जावन विशेष रितीन 3 संगती आमकां शिकूंक मेळटात. पयल्यान स्थानीक जुवांवचें सादें जिवीत जाल्यार ताचें तें आसलें तें उंचलें चिंताप. आमी सर्व जाणां शुभवार्तेंत आमी वाचता स्थानीक जुवांव सादी जिणेंत जियेल्लो. सामड्याचो फाटो तो न्हेसतलो, मात न्ही देंफे आनी रान मोत खातालो. इतलें सादेंपण ताचें तें आसल्यार प्रत्येक जावन ताचें चिंताप आनी ताचें मिसांव भोव उंचलें जावन आसलें. सर्वंदराचे येण्याक वाट तयार करचें वर्ते मिसांव ताका फावो जालें, मात न्ही जेजूच्या संवसाराक स्विकार करूंक लोकांक सयती सरपोरचे सयती तयार करचे वर्ते मिसांव स्थानीक जुवांवक लाभलें. येद्या वर्ते मिसांव ताका लाभल्यार प्रत्येक जावन ताचें थंय बायलो आडंबर नातलो एक सादो व्यक्ती जावन तो जियेल्लो जावन आसा. दुसऱ्यान एक स्थानीक जुवांव एक दैरादीक आनी शीदा व्यक्ती जावन आसलो. स्थानीक जुवांव तें कसलेंच कापाडपण नातलें. सतन आनी प्रामाणीकपणान तो जियेतलो, मात न्ही ताचें थंय उणेपण या ताचें थंय फट मारचें या फट साक्ष दिवचें कसलेंच खोटेंपण ताचें थंय नातलें. त्या खातीर कापाडपणाचो वेस पांगरून आयिल्ल्या फारिसेवांक सयती तशेंच शास्त्रांक सयती तो हेत आग्याच्या पिलोनो म्हणूंक तो भियल्लो ना. मात्र न्ही हेरोद रायाचें अनैतीकपण सगळ्या संवसाराक दाखोवंक तो फाटीं सरोना. अशें आसतना तो स्वता नितीन जियेल्लो, प्रामाणीकपणान जियेल्लो ताका हे सर्व खोटे संवसाराक दाखोवंक ताका वर्तेन धैर्य लाभलें जावन आसा आनी स्वता खातीर तो जियेलो, स्वता खातीर तो मरोंक फाटीं सरलो ना. आनी तिसऱ्यान मोगाचें न्हू स्थानीक जुवांव एक खालतो व्यक्ती जावन आसलो. जेजूच्या की पयलीं तो येवन जेजूक वाट तयार केल्लो वखदां प्रत्येक जण साबार जण आनी ताका विचारलें तूं येवन सो मेस्साया गी म्हणून. आनी स्थानीक जुवांव म्हणटा हांव मेस्साया न्ही बागार, हांव सोम्याच्या वनाचो बांद सयती सोडूंक योग्य न्ही म्हूण तो आपलें खालतेपण उसारता. तितलें मात न्ही जेजू क्रिस्तान वाडत वसाचें आनी हांवें ल्हान जायचें म्हणलें तें खालतेपण ताच्या तोंडा मुखांत उतरां मुखांत आमकां आयकोवंक मेळटा. भावन आनी भयणीनो, हें सर्व खालतेपण स्थानीक जुवांव तें आमकां पळोवंक मेळटा आनी स्थानीक जुवांव ह्या खालतेपणाक साक्ष जावन आसा. आज ताची परब आमी आचरण करतना प्रत्येक जावन आम्हा हर एकल्यानी खालतेपणान जियोंक हाची देवस्तुती आम्हा हर एकल्यांक आपण दिता. भावन आनी भयणीनो, स्थानीक जुवांव खालतो जावंक, स्थानीक जुवांव स्वताक साक्ष दिवंक ताका खंय थावन धैर्य मेळ्ळें. ताका धैर्य मेळ्ळें कित्याक जेजू सांगाता बरो संबंद ताका आसलो. जेजू थंय लाभदून तो जियेलो, जेजू थंय चिरडून तो जियेलो आनी आपल्या जिवितान जेजू विशांत वडवीक तो उलयतालो. बागार आपली वडवीक उलयनातलो, जेजूची वडवीक उलयतालो आनी तशेंच संवसाराची वडवीक तो उलयनातलो. आनी ह्या संवसारांत आज आमी जियेतना प्रत्येक जावन जर आमी खालते जायत जाल्यार पयल्यान पयलें जेजू थंय व्हरतो संबंद आमकां आसाचे. जेजू मुखार आमी सादें जायचे, जेजूक आमच्या काळजांत घेवचे, जेजू थंय आमी चिरडून रावचे, चिरडून जियेचे. केदारा आमी जेजू सांगता चलता ताच्या मेटांनी आमी चलता खंडीत जावनी आमचें तें आसलें सादेंपण आमकां भायल्यान हेरांक व्यक्त जावंक पावता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, स्थानीक जुवांव आपल्या जिवितांत साबार रितींनी सर्वांक एक आदर्श जावन पावलो. जेजूच्या पयलीं तो येवन प्रत्येक जावन जेजूच्या येण्याक बरी तयारायतानी केल्ली आनी आखा सकत ताचें तें आसलें तें खालतेपणान ताका मेळ्ळी जावन आसा. आज
आमच्या जिवितांत आमकां शिकोवंक शिकली साव कितें म्हळ्यार जेजून म्हणलें जो कोण आपणाक खालतो करता देव ताका वर्तो करतलो आनी स्थानीक जुवांच्या जिवितांत हेंच जेजून ताका ताच्या जिवितांत तें दाखोवन दिलें जावन आसा मातणी केदळ आमी जेजूक लाभून जियेता आमच्या जिवितांत जेजूचे हजारपण आमी मानून घेता जाल्यार खंडीत जावन आमच्या जिवितांत अजापां घडटात बळ्या स्नानीक जुवांचे जल्मूच एक अजाप म्हूण येत कित्याक म्हळ्यार स्नानीक जुवांव एलिझाबेथाक आनी जकारियाक जल्मलो आनी एलिझाबेथ साबार वर्सांतावन वसडी जावन आसली मात न्ही जकारिया प्रायून जावन आसलो जाल्यार दैवीक योजना प्रकार जुवांचो जल्म जालो इतल्या मात न्ही जुवांक नांव दवरतना म्हणून जावन आसले जकारियाक उलोवंक साथ जालें आनी अशें आसतना स्नानीक जुवांचे जिवानच एक अजाप या जल्मूच एक अजाप म्हूण येत आज जर आमी जेजू ते लाभून जियेल्यार खंडीत जावन आमच्या जिवितांत अजापां जातात अजापां घडटात तर मोगाळपण आनी बिडिनो आज स्नानीक जुवांची परब आमी आचरण करतना प्रत्येक जावन स्नानीक जुवां बरी ह्या संवसारार जियेल्लो अनेकल्या महान संतांचो उडास आमी काडटांचो जावन आसा सांत पाद्रे पियो एक सादो सांत खालतो सांत आपल्या जिवितांत साबार सऱ्यां करूंक ताका सकत आसल्यार आपल्या जिवितांत जेजूचे 5 गायी मानून घेवंक ताका सकत आसल्यार खंडीत जावन सादेपणान तो जियेलो आपल्या वडिलांक तो खालतो जावन चल्लो आपल्या वडिलांनी सांगले बरें जियेलो साबार ह्या जगभोवताचे विरोध आसल्यार खंडीत जावन तांकां सर्वांक ताणें जेजूक समर्पण दिलें मात न्ही खालतेपणाचो गुर्त जाल्ल्या त्या सक्रामेंतांत कुंभसराच्या सक्रामेंतांत सगळो वेळ तो करसिता आनी साबारांक खालतेपणाची वाट सर्गा वचोंक तो दाखयता आज ताका आमी मान करतना प्रत्येक जावन ताजे जावन आमी हर एक सकत आमी मागया खालतेपणाचें जीवन ह्या संवसारांत जियोंक कितली ग्रेस्त आमच्या जिवितांत आसल्यार कितलेय सनवाय बुदवंत आमच्या जिवितांत आसल्यार कितलेय आमी मागण्याचे मनीस आमी जाल्यार आनी चड रितीन सादें जावंक खालते जावंक आनी तशेंच जेजूच्या येण्याक तशेंच जेजूक आमच्या काळजांत हाडूंक फावो ती तयारी करूंक जाय सकत आमी मागची भोव गरजेची जावन आसा तर मोगाळपण आनी बडिनो ह्या मिसांत आमी भाग घेतना जेजू थंय आमी चिरडोन रावया जेजू थंय आमी लाभून रावया जेजू जावन आसा आमचे करी दाखवाल आनी आमी जावन आसाचे फांटे केदळा दाखवाली थंय फांटे आसात त्या फांट्यांनी जीव आसूंक साथ जाता त्या खातीर जेजू थंय म्हणल्यार दाखवाले थंय आमी चिरडोन रावया आनी प्रत्येक जावन आस्तावन म्हणी आमी सादे व्यक्ती बळे व्यक्ती खालते व्यक्ती जावया कित्याक जर जेजूच्या काळजाक आमकां समर्पण दिजें जाल्यार आमचें तें खालतेपण आसा जें बोळेपणाचें आसा जें सादेपण आसा जें खालतेपण बोळेपण सादेपण खंडीत जावन सर्गाक वचूंक आमकां एक सुलाभाची वाट तयार करची एक माध्यमां ह्या एक संगती जावन आसात त्या खातीर खालतेपणान जियोंक बळेपणान हेरांक देवाची उतरां परगट करूंक आनी तशेंच सादेपणान हेरां एकामेकांत मोगान जियोंक जाय अशें सकत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया त्रिएक देवाक आसलो भवार्थ आमी उसारया सतमंतान देवाक सर्पद्वेदार बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या आस्पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्यार बेसमलो आमकां मरयेतावन सलमलो पोंस पिलातार ताणें कस असले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो तो मल्ल्या मदें देंवलो दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवान जालो सर्गार चडलो सर्पद्वेदार देवाच्या उज्या कुशीन बसला थंय तान जिवांनी मेल्ल्यांची जर्ती करूंक येतालो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षाने कुडीचें जेवण पावन आसनाचें जिवीत आमेन संतोष बोरितायच्या वोरत्या दिसा काणिको घेवून आमी आयल्या बापा ओपून दिता वोरत्या मोगान तुका स्वीकार तूं कर ये बापा स्वीकार तूं कर ये बापा उडो गोवांसो
वायंदा कांसो फोळवामटीसो आमच्या कष्टांसो उंडो गोवांसो वायंदा कांसो फोळवामटीसो आमच्या कष्टांसो स्वीकार करून ये बापा बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या स्वीकार करून ये बापा बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानतात असलें सामन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी एका पयशे भितर आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा स्थान दातेरा बगेवन सुवान संवसाराचें पाप करतले शेळयेक दाखोवन दिलो. ह्या स्थान दातेराचो जल्म संतोशान संभ्रमूंक त्याच निश्कळंक शेळयेक आमी तुका भेटोवंक आयल्या. ताच्या रक्तान आमकां अदीक निर्मळ कर आनी आमचे उदेशीन तो दुर्लभ शेळी जेजू सोर मनशांचो एकवट सोडवणदार म्हूण आमच्या काळजाच्या मनशांक दाखय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो हो. सर्वस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आनी सोसनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नान दातारा सुवांक तुवें संस्कारलय आनी जल्मा आयिल्ल्या सर मनशां प्रास वर्तमान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवणदाराक जल्माच्या आदीन सुवळ कोण आपल्या आवयच्या कुसव्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचें पाप काडटले शेळयेक आपल्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्यानच दाखोवन दिलो. जॉर्डानीच्या उदकांत ताणें पवित्रस्थानाच्या घडणाराक स्नान दिलें आनी होमतें उदक आमचे भुमींतलें सर्गींच्या जिविताची जर सांग पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विश्वासी आनी मोर घालून आपल्या रक्ताची मरणाक लेगून उसवाडाक ताणें साक्ष दिली. देखून सर्गींच्या दुतां भक्तां सांगाती पृथ्वेर तुका वाखाणूंक निरंतरी तुज्या महिमेचें किर्तन आमी गायता. Poet, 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गीं तुका जय. सर्गीं तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गीं तुका जय. सर्गीं तुका जय. बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या अपवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण मागता हांव. जावन ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले सुकुशेन कस्टमरान सुंगेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो तो समर्पणची.
तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कर्राचे रगत पातकांच्या बक्षाने मेळच्याक तुमचे बसतो आनी समेस्त मनशां बसत देवार रावतले, हे म्हज्या आवडासा करात. Bavarta sogutu porgutu ya. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगडता, तुझ्या येण्याक सौम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणासन पुनर्जीवनपणासन भक्तीपणे उगडास करता हांव आनी हो जिवीत सोडून आनी सोडूनची काल सुका समर्पिता हांव. तुज्या मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता हांव. आनी जेजूची कुडान रागा सेवन तेला आमा समेस्त हांव पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर्म आमी नम्रतायेन मागता हांव. सर्वेस्पराक प्रितीमेचेर विस्तारल्याचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्यान बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जॅकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरण मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी इश्टिगाती मेल्ल्या समेस्तांचे परचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता हांव. आमकार मोरये देवाचे मे संगाती भाग्यवान जोसे मोरये सपती भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगात हांवची महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्यासचे येसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सुडवंदराची अजना मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन दिर्घेवन आमी मनोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे शिकलेल्या मुक्षितावन जशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां थाळ्यान बुडोवन दिनाका आपूण वायटांतले आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दयाकोणे जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवंदर जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशे नत्रेकतेल्यांक आमकां उदार खाकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता मुळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल. म्हणजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देणे एकवटान सांबाळ. तुमची येताना राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सौम्याची शांती सुद्दां घाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. माया मोगासून एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया, ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. या शेळेच्या जेवणाका पयल्यान दिसर आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितरूच्या म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली.
सोमिया दिकाणसारखीचे पोषण आत्मिक जिणयेचे दैवीक हिंडांत आमकां मोगान एकठांवचे सोमिया देणे तुझे जिविता सोवुंडो तुमकां हांव दिता सासनीक जिविताक तुमकां हांव आपयता जिविता सोवुंडो तुमकां हांव दिता सासनीक जिविताक तुमकां आपयता घेयात कयात अमर जयात सर्गीचे मन्ना खावन दादोस जयात सोमिया दिकाणसारखीचे पोषण आत्मिक जिणयेचे दैवीक हिंडांत आमकां मोगान एकठांवचे दी सोमिया देणे तुझे प्रार्थुया भोवर्त्य देवा आमच्या दयाळ बापा बघेवन सुवान स्थानदाराची जल्मा पराब आमी आसून तो सान संभ्रमले सोळंदरा मुखार सारको कालतो सावन ताच्या वळांचे नाडे सोडूंक आपणा पावो न्हय म्हूण ताणें वळखून सांगलें ताची देख घेवन आनी अपवित्र जेवणाच्या कुरपेन आमी अदीक ल्हान जावंक आनी आमचे चिनयेंत जेजू वाडत वाडत वचूंक निर्मी म्हूण आमी विनम्र काळजान मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन बागेवोन पाद्रे पियो बापा प्रकाश बोरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासोत माग बापा सलच्या कामी देखीन तुझ्या असीसीचे ते दुर्बळ वाटेन विधेयपणाचो पर्वत सोडलोय फ्रांसिस्कान स्पिरितान जियेवंक सदा कुर्साचो कुरो सोडलो बागेवोन पाद्रे पियो बापा प्रकाश बोरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासोत माग बापा सलच्या कामी देखीन तुझ्या सांपियो पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या पासोनाक आमी पावस आमचे खातीर देवा तुवें काबूजनी आसा कसा पाद्रे पियो को तुझ्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटली सामचे वर्तें भाग फावो केले ताच्या विनातेन कितें हांव वात्रेगून मागता ती कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियेवची आनी ताच्या जिवंतपणाच्या महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर महिम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक दसो आदी आनी सदां सर्वता महिम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक दसो आदी आनी सदां सर्वता महिम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक दसो आदी आनी सदां सर्वता ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलां मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें आबळे हांव बोडयतां सोदतां आनी मागतां तें म्हाका मेळाशें कर उस्मोट गूण जावंक दोगां जाणांनी भलायकी बरी जावंक एकल्यान डायबिटीस नॉर्मल 4 जाणांनी थायरॉयड गूण जावन 3 जाणांनी कॅन्सर गूण जावंक 8 जाणांनी भुरग्यांचे देणे फाव जावंक 2 जाणांनी हात पाय गांठी गूण जावंक 3 जाणांनी रिपोर्ट नॉर्मल येवंक एकल्यान ऑपरेशन बऱ्या तरेन जावंक 2 जाणांनी दिश्ट पाटी मेळोवंक एकल्यान BP नॉर्मल येवंक 2 जाणांनी स्किन प्रॉब्लम गूण जावंक 3 जाणांनी एसिडिटी गॅस्ट्रीक गूण जावंक 3 जाणांनी एलर्जीक गूण जावंक 2 जाणांनी तशेंच शिरांची पिडा गूण जावंक 5 जाणांनी सिस्ट गूण जावंक 4 जाणांनी वटिगो गूण जावंक 2 जाणांनी तशेंच कान दूख रावंक माथ्याचे केस जडचे रावंक 2 जाणांनी जिवितांत असली नाना तरांचे बें पयस वचोवंक 8 जाणांनी मागोवंक सांगलां तांचे सांगाता
आमचे जिवीत अशें सोर भलायकेचें तें पाद्रे पियो मुखांत जेजूक समर्पण दिवया. प्रत्येक सावन ह्या संवसारार पसारच्या कोरोना पिडे निमती सबारसान कश्ट आसात तांकां आमी जेजूक समर्पण दिवया. कदळ आमी जेजू ते लाभदोन जियेता लाभदोन रावता चिरडोन रावता कंडिशन जेजू आमच्या जिवितांत अजापां करून पावता. पाद्रे पियो मुखांत सर आमचे त्या संताच्या मुखा समोर दवरून आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिता जशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळ्यान बडोवन दिनाका आपूण वायटांतल्या आमकां निवार. नमान बरे कृपण बरले सम तुजे संगात आश्रय तर तुस देवांच देव फळ जगशीन जेजू संता मरेदाच मे हम होपें खाते विनंत खाराता आनी आमच्या मरणाचे कळे आमेन. महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदीन तसात आनी सदां सर्वथा. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजे रामपाती येता. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां सदां हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितें तुमी मागल्यार म्हजो सर्गींचो बाप तुमकां दितलो. आपल्या बापा कडेन तुजें नांव मागता तें म्हाका आनी हांगा जमलेल्या हर एकल्यांक फावो कर. शिकोवंक बरी मोत मेळोवंक तेगां सणांनी बरें काम मेळोवन दोगां सणांनी बरी सैरीक मेळोवंक एकल्यान समाधान मेळोवंक तेगां सणांनी जगाचे समस्ये पर्यार जावंक 100 सणांनी अमल पिवणे साणूंक 10 सणांनी कश्ट आणवरां पाशार जावंक 14 सणांनी अर्थीक समस्या पर्यार जावंक 20 सणांनी चिंतलें काम पोंता पावोवंक तेगां सणांनी रीण फारीक जावंक दोगां सणांनी पयण बऱ्यान जावंक एकल्यान कार्य बऱ्यान जावंक दोगां सणांनी दिल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक 8 सणांनी घर जागो फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक तेगां सणांनी तशेंच बरें पालीत आमचे मेळोवंक 5 सणांनी काजारे जोड्यांनी एक जावंक तेगां सणांनी कुटुंबान बक्षांनी आमच्या दोगां सणांनी बऱ्या सांबाळाचें बरें काम मेळच्याक तेगां सणांनी मागून सांगलां. तांचे सांगाता आमच्या जिवितांत असलीं सरी तर त्या सवा पाद्रे पिया मुखांत जेजूक समर्पण दिवन आमी सांगाता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिता जशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळ्यान बडोवन दिनाका आपूण वायटांतल्या आमकां निवार. नमान बरे कृपण बरले सम तुजे संगात आश्रय तर तुस देवांच देव फळ जगशीन जेजू बगेन मरे दावच मे अमा होपें खाते विनंत खाराता आनी आमच्या मरणाचे कळे आमेन. महिम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदीन तसात आनी सदां सर्वता. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजे रामपात येता. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां सदां हांव तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हज्या उतरां सराशें नात. आतां आमी मागचें तें आमकां लाभतलें म्हण खंडीत बरवसो आमकां हर एकल्यांक आसा. काम मेळ्ळ्यार गन जावन दोगां जाणांनी बरी सैरीक मेळ्ळ्याक एकल्यान मगलो उपकार मेळ्ळ्यार दोगां जाणांनी भलायकी बरी जाल्ल्याक तेगां जाणांनी बाळंतेर बऱ्याक जाल्ल्यान एकल्याक भुरग्यांचे देणे फावो जाल्ल्यार दोगां जाणांनी देवाकर गान दिल्यांत तांचे सांगात आमच्या जिवितांत जाल्ली हर एक बरेंपण जेजूक आमी समर्पण दिवन ताका आमी वर्गां पाठोवन सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिता जशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान बडोवन दिनाका आपूण वायटांतल्या आमकां निवार. नमान बरे कृपण बरले सम तुजे संगात आश्रय आमी तर तुस देवांच देव फळ जगशीन जेजू बगेन मर्यादाच मे अमा होपें खाते विनंत खाराता आनी आमच्या मरणाचे कळे आमेन. महिम बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदीन तसात आनी सदां सर्वथा आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजे रामपात येता. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्ट दिला ते दाखय नासतना रावचें तुका साध्य आमचे निर्भागी पातक्यांचे जी काकूळ दाखय तुजी आनी आमची मोवाळावे मोरयेच्या दुखेस्तांनी दुलोबी काळजा मरिपात आमी तुजे लागीं मागची ती करूंक आमकां लाभय. सांपियो कल्ले दिन सांपियो आम्हा पासत विनंत कर. सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो बापाय कलतो जावन जियेल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो कश्टान वरान तिरासन सांबाळल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो फ्रांसासीच्या पाटलावदरा आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो कपचिन वर्दीच्या अलंकारा आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो सोम्याच्या पाशावांच्या गायनी नेटयलेल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो क्रिस्तीन भक्तीन भरलेल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो कुमसरच्या सक्रामेता मुखांत बापाची काकूळ दाखयल्या आम्हा पासत विनंती कर.
सामप्यो विधेयपणाच्या आदर्शा आम्हा बसत विनंती कर सामप्यो मागण्या तिरसन सांबाळल्या आम्हा बसत विनंती कर सामप्यो जे संदीपणान कलतो जाल्ल्या आम्हा बसत विनंती कर सामप्यो सोर्याजकांका आदर्श जाल्ल्या आम्हा बसत विनंती कर सामप्यो आत्म्याच्या बचा खातीर वावुरलेल्या आम्हा बसत विनंती कर सामप्यो विडे पिदेस्तांक भलायकेच्या दायजा आम्हा बसत विनंती कर सामप्यो घरचेवंतान दक्षिण पावच्या आम्हा बसत विनंती कर सामप्यो तुका उलो मारतेल्यांच्या बरोवशा बसत विनंती कर सामप्यो आमा समेस्तांच्या आदाराम आम्हा बसत विनंती कर सामप्यो आमा पसत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवाच्या सेवका सामप्योक समर्पिंचिनी एक आपोन दिवन विविध कुरपे देण्यानी भरलय आनी भगन फ्रांसासच्या सतान क्रिस्ताच्या जगसान मागलय ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फौसल्या बेसांतीरा सनेन रावन क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुज्या कुरपे देण्यानी बोर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वेस्पर तुमकां आशीर्वाद दिव आनी सांबाळलो आमेन सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं आमेन सर्वेस्पर तुमी सामप्योचेर दवरली भक्त मानून घेव आनी तुमची मागणी फळादी करूं आमेन आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे बोड उपकार